Peace be with you. Welcome to today's Mass readings and reflections. This is to help you prepare for tomorrow's Mass. Readings are in Konkani. दोन दूतांच्या इतिहासावेले वाचप. दुसऱ्या दिसा सरदारान जुदेव लोक पावलूचेर कसलो आरोप घालतात तो सारको जाणा जावंक सोदतालो देखून पावलूक सोडूंक लायलो आनी मुखेल याज्ञिकांची आनी आख्खे महाधर्म सभेची जमात आपयली. उपरांत पावलूक हाडलो आनी तांचे मुखार उबो केलो. तांचे मदें एक पक्ष सादुकींचो आनी दुसरो फारिजेवांचो आसलो म्हूण जाणा जावन पावलून महाधर्म सभेक म्हळें, भावानो, हांव एक फारिजेव आनी फारिजेवांचो पूत. मेल्लीं पुनर्जिवंत जातली म्हूण हांव भरवासो दवरतां देखून म्हजी आज जोडती जाता. अशें म्हणना फुडें फारिजेवां आनी सादुकी मदें वाद विवाद सुरू जालो आनी सभा दोन वांट्यांनी फुटली. पुनर्जिवंतपण देवदूत आनी आत्मे आसात म्हूण सादुकी सोतमानिनात, पूण फारिजेव तिनूय मानून घेतात. हाका लागून गोळबोळ जाले आनी फारिजेवां मदें थोडे शास्त्री उबे रावन नेटान निशेध मारूंक लागले. ह्या मनशा सोवें आमकां कांयच वायट मेळ्ळो ना. ताचे कडेन एक आत्मो ओ एक देवदूत उलयला जाल्यार कोण जाणा. हुजत ओदीकूच वाडली आनी पावलूचे पिंजून कुडक्यान कुडके कोरीत म्हूण भियोवन सरदारान आपल्या शिपायांक धाडले आनी पावलूक तांचे मदलो बोळान काडून कोर्टांत व्हरात म्हूण फर्मायलें. दुसरे राती सोमयान पावलूक दिश्टी पडून म्हळें, घोट राव, तुवें म्हजे विशीं जेरुजाल्यांत साक्षी दिल्याय तशीच आतां रोमांतूय दिवंक जाय. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे पडुपकार. आमचो जबाब म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा, तूंच म्हजी धोन ग्रेस्तकाय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजोणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय. जबाब म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचें पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच हालोना. जबाब म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो ओत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान सवत्सायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो ओत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी भोगताक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. जबाब म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख.
जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. उद्गार. जेजू म्हणटा, ती सगळीं एक जावं. तूं बापा म्हजे सोवे आसाय आनी हांव तुजे सोवे आसा. तेच भाशेन ती आमचे सोवे एक जावं आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विस्वास दवरूं. जुवांवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. बापा, हांव मागणें करतां, तें हांचेच पासत न्हय तर हांचे उतरां वरवीं म्हजेर विस्वास दवरतलीं त्याय मनशां पासत. तीं सगळीं एक जावं. तूं बापा म्हजे सोवे आसाय आनी हांव तुजे सोवे आसा. तेच भाशेन तीं आमचे सोवे एक जावं आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विस्वास दवरूं. जशें आमी एक तशीं तीं एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा हांवें तांकां दिल्या. हांव तांचे सोवें आनी तूं म्हजें सोवें. अशीं तीं संपूर्णयेन एक जावं आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी जसो तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच तुवें तांचोय मोग केलाय म्हूण संवसार वळखून घेवं. बापा, जंय हांव आसा थंय तुवें म्हाका दिल्याय ती आसची म्हूण म्हजी खुशी. आनी अशी तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा तांणी पळोवची, कित्याक संवसार रचचे आदीं तुवें म्हजो मोग केलोय. प्रमाणीक बापा, संवसारान तुका वळखून घेवंक ना, पूण हांवें तुका वळखलो आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण हांणी वळखलें. हांवें तांकां तुज्या नांवाची वळख दिल्या आनी आजून दितलो. हे पोरी, तुवें म्हजो मोग केलाय तोच मोग तांचे सोवें आसतलो आनी हांवूय तांचे सोवें आसतलो. सोमयाचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. बापा, तुवें धाडला म्हूण संवसार म्हजेर विस्वास दवरूं. जुवांव 17:26. नियाळाक आधार. एका गांवांत एक न्हंय आसलोल्यान तो गांव दोशी जाल्लो. एकामेकाची सोयरीं जावनूय ती एकामेकागेर यो वच करूंक पावनासलीं, कित्याक ती न्हंय मोरणाची आसली. जायतो लोक थंय मोरतालो. ते पासत तांचे मदली सोयरीगोत मोडलोली. एका दिसा तांच्या सरपंचान चिंतलें, कित्याक आमी पूल बांदचो न्हय. ताचें मोन घेवन पूल बांदूंक सगळ्या लोकांनी आदार सहकार दिलो आनी नवो पूल बांदून आयलो. तेन्ना आठवेंच कितें घडलें.
तांचे नातें बांदून आयलें. तो पूल न्हंयच फातरांचो जालो, बोगर मोगाचो, बोगसोण्याचो, भोरवांचो दितलो आनी कुरपेचो पूल जालो. संवसारा आनी स्वर्गा मदें एक नवें नातें जेजून आपल्या जल्मा, मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं जोडून घेतलें. दर दिसाक जेजून आपल्याक पळयतली बापाक पळयतात म्हूण शिकयलें. आपलो मोग करतली बापाचो मोग करतात म्हूण सांगलें. आनी बरें करतली सर्गींच्या राज्याच्यो पूत धुवो म्हूण कळीत केलें. खरेंच जेजून पातकान पडलोल्या संवसाराक खुर्सा वरवीं बोगसाणें दिवन बापाक एकठायलीं. भोव मोगाळ बापा, आमचें नातें बोगसोण्यान बांदून एकामेकाक मोग, विस्वास, भावार्थ दिवंक वावरूंक आमकां तुज्या कुरपेन भर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dear Baren Koro.